Goa365 telecasts the news of the whole hilllock of Paroda burning for 4 days, and the forest officials finally rushed to the site to put the fire off. And now, on the other hand, locals as well as the Aam Aadmi Party suspects that it was not accidental fire but deliberate conspiracy to burn down lakhs of trees. They want investigation. The hilllock adjacent to famous Chandeshwar Bhutnar Parvat at Paroda started burning on Monday. When the fire spread throughout the hilllock and was visible, Goa365 on Thursday showcased and showed these shocking visuals. By Friday morning, around 50 Forest Department personnel rushed to control the fire. The local farmers claimed that lakhs of gajar trees as well as mango and other trees were burnt into ashes. Fire brigade also reached there, but there was no access to reach the hilltop. आमका न्यूज मेळले ते पदामी रोकडे तो सकाळी 5 म्हणले आम्ही रेडी झाले 6 म्हणले आम्ही कशा साइटर गेले हेवटेन तेवटेन गेले सगळे आमची टीम हे करून आणि वाट ना वचपाक कोई ते घेऊन आम्ही खंयच्यान इंदा गेले ताळे घेऊन मेट तसो उजो आम्ही पालयलो आणि पळयल्यार हो कणकीक लागून चड पेटलेलो उजो कणकी ज्यो सुकलेल्यो आसलेल्यो तांकां भरभरीत उजो घेतलो म्हणून तो हांगसरलो उसरोन थंय असो करून तो चड पेटला आणि जाते प्रमाणे पालोवन आम्ही आता 10-10:30 असे आम्ही सकयल पावल्या तरी आता आम्ही हांगसर रावल्या की आता वताचो आणि वाऱ्याचो प्रमाण वाढला ताका लागून उजो आणि परत पेटोवंक शकता ताका लागून आम्ही सकयल रावल्या मातशें आणि लोकांची घरां दारां सकयल आसा. After watching our news, AAP South Goa candidate Elvis Combs rushed to the site and spoke to the locals. Besides him, our report also got the same response from the locals. They suspect a foul play. They are blaming the local panchayat as well as other authorities for their mysterious silence over this fire when it was visible from the road. panchayat amgeli panchayat local body responsibility fire. फायर ब्रिगेड हाडपाची वो फॉरेस्टाक कोणा इनफॉर्म करपाची लोकल आमदार आमगे हांगचो कोणाय दिश्टी पडना आमचे जे लोकल रिप्रेजेंटेटिव आहा तेमकां कोणा दिश्टी पडना म्हळ्यार एक सप्रायजींग आनी सस्पिशियस अशें दिसता पळयल्यार हें सगळें जाणून बुजून केल्ल्या भशेन अशें दिसता. आमी आतां कंप्लेन दिता पुलिसां आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक आमी आतां रिटर्न कंप्लेन दिता सो हेजेर एक्शन जावपाक जाय हेजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय कल्प्रिट्स आसा ते आमकां कस्टडींत घेवन तेमकां विचारून हेजेर कितें ट्रूथ आसा तें भायर सरपाक जाय. गेल्या लोकांनी जो लोकल लोक आसा तेमगे काजू तेमकां लाखान रुपया लॉस जाल्ले आसा आतां मागीर तुगे जनावरां कितलीशीं जनावर मेल्या हें आतां कोण भरून काडटलो. हांगा हे इल्लिगल प्लॉट केल्ले आसा आनी हे प्लॉट देवस्थानांनी 1-2 वर्सां पयलीं आडयल्ले सगळे प्लॉट ते आतां परतून स्लोली आतां निवळ करपाक लागून कोण ते आयले हांगा आनी तेणी हें सगळें निवळ करपाक केलां बुशीस मारल्या सगळें आनी ताका उज घातलेलो तो तेमगेलो सगळो आख्खो दोंगरा स्प्रेड जावन आयज जनावर मेली आनी कितली कितली ट्री मेल्यो लाखांनी लॉस आसतलें लॉस तें सोड एनवायरमेंट आख्खें पिड्यार जालां सगळें आनी अशें अशें तरी करपाक लागलें इल्लिगलिटी सो हिलकटींग करून हांगे प्लॉट केल्ले आसा आनी देवस्थानान हेजेर चंद्रेश्वर देवस्थानान हेजेर ऑब्जेक्शन हाडून हें आडयल्लें आनी परतून आतां मशरुमींग करपाक सोदता. लास्ट टायम हांगा आग्रा मोड्डा थिंगा सायडी थिंगा एक बरें व्हडलें फॉरेस्ट आसलें तेवूं लासून उडयलें तेजेर आमी आवाज केल्लो थंय कोणें कांय एक्शन घेतलो ना आनी थंय ऑलरेडी आतां थंय झाड मारून काबार करून थंय कन्स्ट्रक्शन जालें. हो डिजास्टर ना जाल्यार कसो खंयचो डिजास्टर आसता हो व्हडलो डिजास्टर राती सुद्दां इतलो व्हडलो उजो आख्खो दोंगरच जर जळोवन उडयता आनी तो जर आमी फायट करूंक शकना जाल्यार कसली हें घेवन बसलें हें यंत्रणा. आतां सगळी मशिनरी आख्खें फक्त इलेक्शन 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 करून आसा आनी डिजास्टर रिस्पॉन्स कोण करतलो हो व्हडलो प्रश्न आमच्या लोकां मुखार येता. सगळें सोपोवपाचो हेंचो यत्न जाल्लो आसा. म्हाका दिसता आतां एक वेळा हांगा कॉलनी करपाचें जाल्यार खबर ना कितें तरी इंटेन्शन आसतलें. पळय हे उजो घातला हो पोरूय लागिल्लो हाज्या पयलीं आनी 2-3 लागला सो तो उजो लागुना तो कोणे तरी लायला कित्याक हांगा पळय आतां कितें आसा हांगा भरपूर तुका रियल इस्टेटी खातीर नाल्यार खडये खातीर खूब इनवेस्टमेंट सुद्दां लोकांचो येता आनी ही प्रायवेट एरिया आसा कळ्ळें तुका. सो हांगा ती झाडां कापली उजो लायलो की तांगेलें सादलें न्ही बोल्डर फोडपाक हय बोल्डर फोडटले आनी ते खडी काडटले आनी मागीर कितलेशे धंदे करूंक शकता. आवर रिपोर्टर रमेश नायक रावत इन पारोडा.